ahí vamos. Ahí. Serial number 33 Shripad Yesu 9. ठीक मैडम वो पंचायत इलेक्शन तुम्ही वडले सीनियर पॉलिटिशियन असून तुम्ही हंगासर वोटिंग ना सो वोटिंग आमकां संविधानांत आयलो अधिकार आनी हक्क आसा कारण वो सुदैवान मेळटा जो पर्यंत आसा तो पर्यंत अधिकाराचो वापर राज्याच्या बऱ्या खातीर करपाचें जें काम आसा तें करपाक जाय कारण हो मौलीक अधिकार जो आसा हाजेरूच सगळे देशाचे भवितव्य डिपेंड आसा मागीर ते पंचायत आसूं आमदार आसूं किंवा खासदार आसूं त्या सगळ्या माध्यमातून आपलो अधिकार आनी आपले वोट जे आसा तो बऱ्या कामाक करून ते सगळ्यांनी करचें अशें हांव सगळ्यांक आव्हान करतां. पंचायती समाजाच्या गांवच्या मूळ विकासाची संस्था आसा आनी ही संस्था बरी जावची बरे लोक थंय निवडून येवचे आनी ताणें आपल्या गांवचो आपल्या पंचायतीचो विकास करचो हे ताचे फाटली भावना आसता आनी त्यामुळे जर ताचे वयले जे आमदार आसतले किंवा खामेदार किंवा खासदार आसतले तांकां आमी ह्या ग्रामविकासाक सपोर्ट करप हे ह्या लोकशाहीचें ध्येय आसा आनी ते आमच्या देशान वेवस्थीतपणे चलत आसा ही खूब आनंदाची गोष्ट आसा. मागीर पंचायती इलेक्शन जावं किंवा जिल्हा पंचायती इलेक्शन आमदारकीचें इलेक्शन किंवा लोकसभेचे खासदाराचें इलेक्शन जावं ज्या पद्दतीन जनता उत्सूकपणे जो भाग करता आनी आपआपल्या पद्दतीन निवडून येता अशी लोकशाही जगांत सगळ्यांत मोठी लोकशाही भारताची आसा आनी ही लोकशाही अबाधित दवरपाचें काम हांगासरलो प्रत्येक नागरीक करता ही खूब आमच्या सारख्या आनंदाची गोष्ट. भाऊ पंचायती इलेक्शन म्हणजे सामकी ग्रामीण लेवलाचे आसता आनी अशे हे इलेक्शनाक पयली केन्ना आमदार अशे इन्वॉल्व जायनाशिल्ले आतां इलेक्शनाक खूब आमदार इन्वॉल्व ते कितपर सारखे ह्या हातूंतल्यान पक्षनिहाय इलेक्शन ना पक्ष अजून डायरेक्टली हे जायना आनी त्यामुळे प्रत्येकाचो कार्यकर्तो आसतलो बरोबर पक्ष वेगळे आपले हे करतलो परंतु ह्या हेतून पॉलिटिक्स राजकारण जे आसा असं राजकारण जाता पॉलिटिक्स ह्या गांवच्या राजकारणाक हाडूं जाय अशें ह्या मताचो हांव आसा आनी त्यामुळे केन्नाच आमी हेतून इंटरफेर जायना. जो उमेदवार म्हाका आवडटा जो उमेदवार आमकां लागीं आसा ते साहजिकच ताका आमी वोटींग करतले हे प्रत्येकाची भुमिका ती ताणें करची थंय कोणाच्या अध्यक्षान मत प्रत्येकाचो अधिकार आसा आपलो वैयक्तीक अधिकार आसा तो अधिकार ताणें बजावंक जाय.